to Inqua News. A shocking case of fraud has come to light involving Chinchone Baida resident Aslam Makandar. He allegedly defrauded Azhar Sheikh of Kalesangi by promising a job on board, taking gold worth of rupees 3.5 lakh and cash of 4 lakh and handing over iron biscuits disguised as gold. Authorities are expected to launch a detailed investigation into this allegation. असोच एक भुरगो जो आसा आमचे मदीं बसलो आसा चर्चेक भितर तो आसा अजहर शेख आनी ह्या अजहर शेखान असलम मकंदर चिंचोण्या बायडा ह्या गांवां भितर आसल्या भुरग्याक असलमाक म्हण ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी थंयच्यान ज्यो घडामोडी जाल्यो ज्या भुरग्यान तांकां कशे पद्दतीन फसयलो गेलो आनी आयज 2 वर्सां जालो तो सफर जाला आनी दीस रात जशें म्हणटा टेन्शनां भोंवता. आमी तेकाच विचारया की कशे पद्दतीन तुजी फसवणूक जाली. असलम बाबा कशे पद्दतीन ह्या हितून तूं वचपाची आनी कशी पद्दत फसवणूक ह्या असलम मकंदरान तुजी केल्ली आसा अजहर? तो असो आपूण एजंट म्हणून तो मोबायलार आमकां मेळ्ळो कळ्ळो. मेळ्ळो मागीर म्हाजे कडेन म्हागे नंबर मेळ्ळो ताका. मागीर म्हाका आपयले तेणी मेळपा म्हणून हांव गेलो मडगांव MS कडेन. गेलो वयतकीर भांगार घालून व्हडलो पोस्ट दाखोवपा लागलो म्हाका कळ्ळो. दाखोवपा लागलो आनी म्हणपा लागलो आपूण बोटीर धाडटा आपणा मिनिस्टर वळखया ते फोटो दाखयले तेणी न्हू अशें म्हणून मागीर सगळें करता म्हणपा लागलो. पण तूं कांय टेन्शन घेनाका इतले पयशे दिवपा पडटा म्हणपा लागलो. मागीर सगळ्यां पयलीं तेणीन तेगे भाव थंय घरान रावता आसता भाड्यान रावतालो काय खबर ना कितें म्हणून तेजे कडेन व्हेलो तेणीन. तो म्हणपा लागलो आपूण सर्टिफिकेट ही सगळी A to Z करता म्हणून सांगलें तेणी. हांवें सांगलें ताका म्हाजे कडेन कांय ना म्हणून हांव पयलीं सावदी आसतालो म्हणून सांगलें. बोटीर ते सर्टिफिकेट बी कांय ना. तो म्हणपा लागलो आपूण सगळ्यो रेडी करता म्हणपा लागलो. मिनिस्टर बी वळखया म्हणपा लागलो. हांवें बरें म्हणलें. मागीर तेगे भावान बी सांगलें आपूण करून दिता म्हणून सर्टिफिकेट बी. मागीर जालें. मागीर तो म्हणपा लागलो आपणा 50,000 एडवांस दी तुका आपूण कोर्स करपा धाडटा म्हणून. हांवें व्हरोन तेगे थंय तेजे कडेन दिलें MS कडेन 50 दिले. हय 50 दिले तेका. 50 दितकीर तेणी ते घेतले आनी खंय कोर्स बूक केले म्हागेले चिसवाणी खंय कोर्स बूक केले आनी म्हाका धाडलो बॉम्बे. 2 दिसां भितर धाडलो तेणी म्हाका. 2 दिसां भितर धाडटकीर हांव गेलो कोर्स करपाक गेलो पावलो हांव आनी चालू जालें. मागीर हेणी एक दीस फोन केलो म्हाका म्हणपा लागलो तूं येता म्हणल्यार आपूण तुगे सगळी रेडी करता एक एक म्हणून आपणाक कशी पयशां गरज पडटा पळय तशें तुवें दिवपाचें. हय तशें तुवें दिवपा म्हणून. हांवें सांगलें ओके म्हणून कित्याक बेगीन जाल्यार म्हाकाय बरें तुका खंय तरी कॉन्फिडन्स आसलो की तेणी रोखडो तुका बॉम्बे धाडलो. हय हय म्हळ्यार हें केलें तेणी म्हाका. मागीर कोर्स करपाक गेलो हांव. मागीर तशें म्हणपा लागलो तो तूं येता म्हणल्यार आपूण सगळें तुगे रेडी करून दवरता म्हणून येतकीर डायरेक्ट तूं चडपा म्हणून. हय मागीर हांव ओके म्हणलें. मागीर फोन केलो तेणी आपणाक पयशां गरज जाय हें करपा जाय तें करपा जाय अशें म्हणून इली करून घरा कडेन वचून आई कडेन पयशे काडले तेणीन. म्हळ्यार आई आमगे चड शिकोवंक बी ना तिका चड कांय खबर ना. हेणी चिंचोण्याच्यान तुज्या आई घरा कडेन वचप आई कडेन तें सांगप हय आनी अशें आसा अमके पयशे दी आईन काडप दिवप. हय आनी हो म्हाका विचारलें न्हू तेणी खंय रावता हें तें आनी एक फावटी म्हाज्या वांगडा बी येयले तो पयलीं म्हणल्यार ते आमगे फ्रेंडशीप जालें तेन्ना येयले तो तेका खबर आसलें घर बीन. मागीर म्हाका कोर्स करपा धाडलो जालें हांव गेलो. मागीर इली करून आई कडेन पयशे काडीत रावलो तो आमकां सांगतालो तो हें करपा जाय तें करपा जाय सगळें आपूण रेडी करून दवरता म्हणून. मागीर आमी दिलें कित्याक बेगीन जाल्यार जाता तितलें बरें. हय मागीर दिलें. मागीर तशें करून 3.5 लाख काडले तेणी आई कडल्यान. मागीर जालें. मागीर हांव 23 दीस का 24 दीस रावलो थंय. मागीर हांव येयलो. येतकीर मागीर म्हणपा लागलो मागीर 4-5 दिसान मागीर म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय म्हणपा लागलो. ते ट्रेनींग काय कितें म्हणलें तेणीन. आनी हे भुरग्यान म्हाका दनपार फोन केला आनी हो म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय सांजची ट्रेन आहा म्हणपा लागलो. टिकेट आपणान काडली म्हणपा लागलो कळ्ळो. ऑलमोस्ट बूक केली. हय बूक केली म्हणपा लागलो. मागीर पयशे जाय म्हणपा लागलो 80,000 का कितें अशें म्हणपा लागलो. हांवें सांगलें पयशे ना म्हणून तूं पयलीं सांगपा न्हू काय म्हणून. मागीर तो म्हणपा लागलो ते गडबडीन जालें अशें म्हणून म्हाका हें केलें तेणीन म्हणल्यार गोल केलें तेणी म्हाका. मागीर हांवें सांगलें तूं पयशे घाल म्हणून. तो म्हणपा लागलो आपणा कडेन पयशे ना आपूण गाडी बुडी बूक केला अशें कितें म्हणून म्हाका हें केलें. मागीर हांवें म्हणल्यार पयशे ना म्हणून. तो कितें म्हणपा लागलो आतां हे ट्रेनिंगा वचना जाल्यार ते 3.5 भले ते तुगे वयतले म्हणून वयतले हांव करता कितें. मागीर म्हागे भांगार आसलेलें तें तो म्हणून हांवें सांगलें हांव विकता आनी हें करता म्हणून. विकता म्हणल्यार बँके दवरून हांव तुका तेणी सांगलें सांजचें वचपा जाय म्हणपा लागलो तो. मागीर हांव खंय दवरतलो. तो म्हणपा लागलो आपणाक कोण वळखया बँके अशें कितें म्हणलें तेणी सेटिंगा कितें तें तुगे भांगारा तें आपणाक दी आपूण व्हरोन थंय दवरता आनी मागीर पयशे घेता आनी तुगे भरता आनी तूं मागीर तुजे कडेन केन्ना येता पळय तेन्ना तुमी दिया म्हणून अशें करून तेणी दिलें. ना पेपर दिवना कांय दिवना. ते पेपर पळय सगळे म्हाजे कडेन भांगराचे म्हागेले म्हळ्यार तेणी म्हाका कांय दिवना. तो मडगांवच्यान अर्दे वाटेन येयलो हांव घरा कडल्यान अर्दे वाटेन येयलो कित्याक सांजचे वचपा हांवें न्हू दनपार फोन केलो. 4 वरां उरलीं म्हाजे कडेन करता कितें.
गडबडी हांवें तशें करून दिलें तेका. अंदाज कितले लाखाचे भांगर तुमी तेका दिल्ले तेन्ना? हांवें भायल्यान हाडलें तें एक मास्कोत, एक चेन आनी एक मुदी. चेन बी 4 पावनां आसली, हे मास्कोत बी 4 पावनाची आनी मुदी मातशी आसली ती म्हळ्यार अरावंड कितले आसतले? 4 लाखां बी 4 आसतलें. लाखां. हय, आतां म्हारग बी जालें आसता न्हू तें. आनी 19 घेतलें हांवें तें वयल्यान भायलें तें. बायले. हय, मागीर तशें करून हेणी व्हेलें येवन. मागीर व्हेलें जालें. मागीर हेणीन म्हाका फोन केलो सांजचो सुमार कळ्ळो आनी म्हणपा लागलो सर कितें बरो ना कितें म्हणपा लागलो आनी तें तुगेलें कॅन्सल जालें म्हणपा लागलो. कितें तें वचपाचें वचपाक चेन्नई कॅन्सल जालें वचपाचें. म्हणपा लागलो. तें फाल्यां नाल्यार परवा आपूण करता म्हणपा लागलो. हांव ओगी रावलो. मागीर फाल्यां ना पोरां ना अशें करून हो टायम काडपा लागलो. 2-3 म्हयने जाले अशें आज फाल्यां करून. मागीर आमी हेगे इन्क्वायरी काडी तेगे घरा कडेन गेले. घरा कडेन वयतकीर मागीर लोकांनी म्हणलें आमकां कळ्ळो आमी एका घरा कडेन पावना. लोकांनी गेले तुमी? चिंचोणे गेले बायडा म्हणटा थंय. बायडा. लोकांनी आमकां पळयलो, थंयचे लोक क्रिस्तांव लोक आहा चड. हय. तेंच्यांनी पळयलो, हांव आनी आई गेल्ली. मागीर ती म्हणपा लागली अस्लमा सोदता काय म्हणपा लागली. डायरेक्ट विचारपा लागले? डायरेक्ट विचारपा लागली अस्लमा सोदता काय म्हणपा लागली. हय, हय, आमी म्हणलें तुमकां कशें कळ्ळें काय म्हणून आमी कोणा सोदता ते. हय. ते म्हण हांसपा लागली ती कळ्ळो. ते म्हणपा लागली भरपूर जाणां अशे बोटीर टोपी धाडटा, घातल्या. हे करता, टोपी अशी भरपूर जाणां घातली म्हणपा लागली कळ्ळो. पयलींच्यान तेच तेगे बिजनेस काम खंय न्हय तेगे तें अशें करप. मागीर आमी सांगलें तेंच्यांनी विचारलें कितले पयशे घेतले हे तें. मागीर आमी सांगलें इतले पयशे घेतले. एकंदरीत तुमकां तेणें विचारलें तेंकांय कळ्ळें, लोकांक कळ्ळें की नंदेश कितें आसता की मिनिस्टराच्या नांवान मोठ्या मोठ्या ऑफिसराच्या नांवान नांव सांगप आनी भुरग्यांक फटोवप हे सरासरी चालू आसा. हो तेंचो बिजनेस चालू आसा. फटयले नंतर मिनिस्टरा नांव घेतले नंतर आनी अशी आतां ते अस्लमान म्हणटा तशें अजरान म्हणटा तशें की आपल्याक इमिडिएटली तेणी खंय धाडलो ट्रेनिंगाक धाडलो. मागीर तेका होप उरलो इतले फास्ट आपल्या जालें. मागीर म्हणपाक ताका चेन्नई धाडपाचें कळ्ळें न्हू. म्हणल्यार ते पयशे आतां 80,000 धाडपा जाय आनी तेणी ते आपल्याले भांगर आसले जवळ 4 लाखाचे ते तेका तेज्या हातीन दिले. मागीर तो किंग जालो. मग अशे पद्दतीन हे फटोवप जाता. जेन्ना सगळे हे घडामोडी जाता आनी तांकां जेन्ना डावट पडटा तो तेन्ना हालचाल करना तेन्ना तो चिंचोण्या जो बायणा म्हणटा थंय त्या बायडा गेल्या. तेन्ना लोकांक कळ्ळें बाबा हे लोक कित्याक येयल्या. कारण ती लोकवस्ती आसा कॅथलीक आनी हिंदुजन मनीस येता तेन्ना तांकांय कळ्ळें की हांकां खंय तरी टोपी घातली आसता म्हण. मागीर खंय तरी हो मकंदर म्हणतो खंय तरी टोपी मास्टर आसतलो. हे तितले खरें आसपाक शकता. म्हणजे तेगेला आतां तेणें कॅश म्हणटा आपले 3.5 लाख. 3.5 लाख. 4 लाखाचे जे गोल्ड गोल्ड ते अरावंड 7.5 लाखांचेर पावले एका कामाईन. आनी लास्ट जे पयशे आसले तेय तेज्या हातींतल्यान गेल्ले. आतां म्हाका सांग जर तूं आतां इतल्यो गजाली घडामोडी जाताल्यो तूं वगी रावतालो पुलीस कंप्लेन केन्ना करपाची येवजिल्ली ना तुवें? पुलीस कंप्लेंट करपाक केलें हांवें कळ्ळो. मागीर तो भुरगो जावन येयलो कळ्ळो आमचेर हे करपाक. आमी ते आपणाक टॉर्चर करता, फोन बीन करतालो न्हू आमी, टॉर्चर करता आपूण तेंगे दिता अशें म्हणून ते PSI तो थंयच्यान येयलो मडगांवच्यान. कितें वळख बिळख करूंक येयलो तो. PSIन म्हाका पयलें तो भुरगो म्हणपा लागलो आपूण तेंगे घेतलें आपूण तेंगे दिता अशें म्हणून ओके म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. तुमकां बिस्कीट बीन दिलें म्हाका आयकलां आमी. हय, आसा बिस्कीट? बिस्कीट पाल्ले दिले तुमकां काय कसले दिल्ले? हांव बॉम्बे गेले तेन्ना हे आई कडेन दवरून गेलो खंय तो म्हागेले कळ्ळो. कित्याक आई आमगे चड शिकोना आनी आई घरां एकली आसता ती. तेका चड कांय खबर ना. पॉलिश बिलीश करून हाडून दिल्ली तेणी ती बिस्कीट. म्हळ्यार आई कितें म्हणपा लागलो खंय आपणा विकपा मेळना तुमगेर दवरा मागीर तुमगे आपूण सगळें काम बीम करतगीर आपूण ती व्हरता अशें म्हणून तेका हें केलें तेणेन म्हळ्यार गोल केलें तेणेन ही बिस्कीट आतां जो अस्लम मकंदार जो अजर शेखाक ही बिस्कीट तेगे घरा कडेन दिता आनी सांगता ही गोल्ड बिस्कीट. आनीक आपल्याक खंय तरी त्रास जाता ही दवरपाक तुमगे घरा कडेन दवरता. आतां तुमगे सगळे पयशे रिटर्न केले नंतर ही आपूण व्हरता म्हण. आतां बिस्किटीची जोक आसा. बिस्किटीची आतां टायगर बिस्कीट काय पाल्ले बिस्कीट ही नंदेशान वळखल्या ती. कारण ही बिस्कीट वयल्यान जी कलय म्हणटा आमी कलय म्हणटा मरे नंदेश ही कलय काडटा ती गोल्डन काडल्या आसा. आनी भितर जर पळयत जाल्यार टोटल लोखण जें आसा आनी वेटूय बरी आसा. जशें दिसता की 50 लाख मेळटा म्हण. अशें ही बिस्कीट ह्या भुरग्याक जो अजर आसा त्या भुरग्याच्या आवय कडेन दिली. म्हणून अशे पद्दतीन फटोवप कितें पत योग्य आसा. अशा भुरग्यांक आयज भुरग्याचें भवितव्य जें आसा तें अशा बिस्किटीच्या कलयेचें आसा काय कितें आनी भितर सगळें लोखण काय कितें हें सरासरी न्हू हेका नंदेश बाब हें जर पळयत न्हू दिसून येता. कारण अशें जेन्ना फ्रॉड जेन्ना करता अशें जेन्ना डुप्लिकेट बिस्किट्यो त्यो भांगरा म्हणून दिता आनीक तेंचें जें भांगर आसा ओरिजिनल तें खावप पयशे खावप आनी खंय बोटीर धाडप ना. अशें खंय तरी गोंयाक एक कायदे येवपाक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. आनी अशें हें करता कोण फ्रॉड जे करता आनी टोपी घालपाक भोंवता लोकांक. हेणे हजारां लोकांक टोपी घातला. ह्या लोकय सांगता कोण तो अस्लम मकंदर जो चिंचोणेचो
आनीक अशा लोकांची हिस्ट्री बीन पयलीं पळोवपाक भुरग्यांनी चुकता की तेंगे हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय हजारान तेजी हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय आसली आयज जेन्ना त्रासां पडटा तेन्ना तेकाच न्हू फॅमिलीक सुद्दां दूख जाता आवय बापूय आसतलो तांकां सुद्दां दूख जाता कश्टाचे पयशे आसा ते भायर काडले बरोबर म्हणटकीर अशें जे फसवणूक जाता फ्रॉड जे आसा हेका गव्हर्मेंटान खंय तरी नवो कायदो एमेंडमेंट जो आसा तो करपाक जाय आनी अशें हांकां खंय तरी तडीपार करपाक जाय ना स्ट्रिक्ट कारवाय जावपाक जाय आनी 2 दिसां भितर कोर्स करपाक धाडले तेणी म्हाका म्हणल्यार म्हाका विश्वास जाले की वो धाडटो म्हणून अशें म्हणून पयशे आमी ताका दिले नाल्यार तशें दिनाले पळय हो चेक बी तेणी दिला पळय हो चेक दिला होय बांस पयशे ना खंय तितूर आनी मागे भांगरा पेपर बी आहा म्हाजे कडेन 3,25,600 रुपया पळय भांगरा पेपर बी सगळें आतां ताका सांगलें पयशे मागीर दी जाल्यार मागीर दी भांगार तरी दी म्हणून तो म्हणटा भांगार ऑप्शनाक गेलें हें गेलें तें गेलें आतां म्हागेलें भांगार ऑप्शनाक कशें वयतलें म्हणल्यार तेगे ते भुरग्याले बरें सेटींग बिटींग आहा पयलींच्यान तेंच काम तेगेलें कळ्ळो आनी मागीर आज फाल्यां करून पयशे मागीर कितले 9 लाख गेले तेजे फाटल्यान भोंवन आज दिता फाल्यां दिता ऑप्शनां जेन्ना वयता तेन्ना ऑप्शनां वयता तेन्ना लेटर काडटा न्हू बाबा तुजें ऑप्शनां आसा म्हण हय तें तूं कितें सांगलें ना म्हाका कांय सांगना तेणें ते पेपर कांय दिवना तेणेन तें तशें करून तो पयलींच्यान तितूर आहा तेका सगळें हय मास्टर मायंड तेका इंग्लीश बिंग्लीश सगळें A to Z सगळें आनी ग्रूप बी आहा तेजे वांगडा काम करपी आनी तेगे भाव बी आहा पळय सगळें मेळोन करतात ही काम मागीर तेगे घरा कडेन बी गेले जाल्यार आवय बी म्हणपाक लागली तुमी पयशे भायर घेतलेले भायर उलया एक बरें नंदेश भायर जेन्ना पयशे आपल्या चड घेता ते भायर दिले घरांक दिला घराडे येनाका हें एक लोकांले बरें आसा उदय बाबा आतां आमी पळयता की कशें केन्ना फ्रॉड जाता जावं कोणी कोणाक कशें जावं एक दार ओपन म्हणटा पयलीं म्हणजे पुलीस स्टेशन पयलीं लोक येता पुलीस स्टेशनार आनी बाब तुमी कालय कितें तरी कंप्लेन दाखयताले न्हू आमी 23 कितें तरी कंप्लेन केल्ली म्हणून हय 23 केल्ली आमी कंप्लेंट तेन्ना ही कंप्लेंट PI कोण आसलो PI वैभव सर आसलेलो वैभव नायक तेणी कितें सांगलें तुमकां तुमी जेन्ना रजिस्टर करपा येयल्ले जाल्यार कितें सांगलें तुमी तेणी तेणी साहेबान सांगलें तेणी त्या भुरग्या बी आपोवन हाडलें कळ्ळें न्हू आपोवन हाडलें तेणी बरें सांगलें तेका बरें तापयलें बिलें बरें हें केलें तेका रिटर्न कितें घेतलें तेन्ना तापयलें जाल्यार सगळें कांय बरोवन बिरोवन कांय घेवना एक्झॅक्टली तेच म्हणटा न्हू हेच भानगडी मागीर साहेबान टायम बीन दिलो तेका परतून तेच काणी आपूण बॉम्बे आहा बेळगांव आहा अशें म्हणून तें कितें दिसता हे सगळे घडामोडी जर पळयत पुलीस स्टेशनार येता टायम दिवप टायम वचप मागीर कांय ना सिस्टम चेंज जावपाक जाय जे हाय लेवलाचे पुलीस ऑफिसर आसा SP आसतले SP सुनीता सावंत जी आसा खरें वालोर खरें अशी SP मेळ्ळा आमकां सावथ गोवा खरें बरी काम करता आनीक आमी पळयता फ्रॉड केसीक सुद्दां PI कसो तडकाफडकी रिजोवा मारलो आनी अशी खंय तरी कारवाय जाली जाल्यार लोकांक न्याय मेळटलो ना जाल्यार सर्वसामान्य जो लोक आसा तो खंय तरी अशें फ्रॉड केसींक किंवा अशी टोपी घालता अशें हांकां बळी पडटले पुलीस स्टेशन फर्स्ट जेन्ना वयता पुलीस स्टेशना दारांक भितर गेलो कित्याक येयलो कितें जालें बाबा कंप्लेन तुगे रिटर्न दी ती कंप्लेन रिटर्न घेवपाची खंय तरी भुभाजी आसा ती खंय तरी सरकारान किंवा जो होम मिनिस्ट्री आसा तेणी करपाची अत्यंत गरज आसा तुका तरी दिसना न्हू आनी जेन्ना पुलीस स्टेशनार लोक येता सामके पटतिडकीन येता आमी हय बरोबर लोक कशे भायर उलयताले जेन्ना भितर गेले म्हणटा लोक चेंज जावन अशें कितें जाता कितें इंजेक्शन मारता तांकां आतां आमी धरतो एक हॉटेलार च्या पिवपा वयता च्या करपा लायले हॉटेलवाल्यान आमकां सांगपा जायना बाबा तूं च्या करती साकरीन तूं मरतलो डायबिटीज जातली तुका तेका सांगपा मेळना तो बाब च्या पिवपाक तूं तेका च्याच दिवपा जाय बरोबर तशेंच पुलीस स्टेशनार जेन्ना आमी FIR करपा म्हणून जेन्ना लोक येता तेन्ना तूं FIR करून घे न्हू बरोबर तुमकां खंय तरी फुडें कोर्टान वयतले फुडें तुमकां अशें त्रास तुमकां स्टेटमेंटा वयची पडटले हेंकां कोणी सांगलें PI कोणी सांगलें हें सांगपाक म्हणून खंय तरी हांगा कशें आसा एक्ट PI जे आसा जे खरे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर म्हणून आसा पळय स्पेशली आसता ते इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर खंय तरी बरे पुलीस स्टेशनचे अपॉयंट करपाक जाय आतां कुडचड्यार सारकी पुलीस स्टेशन सांग्यार म्हणटा तूं बॅकग्रावंड पुलीस स्टेशन वयता सोडून दी कंप्लेनी व्हडले आसना मडगांव सारकें किंवा फोंडे सारकें किंवा केपी सारकें पुलीस स्टेशन बरे ऑफिसर हे खंय तरी अपॉयंट करपाक जाय करपाचें मग करपाक जायना ते कोणाली कंप्लेन येता त्यो खंय तरी दामून धरप तेंचे अंडर प्रेशर हाडप बाबा तूं करनाका तूं कांय मेळपाना आतां त्या भुरग्याक सेम जाता तेगे भांगरय गेला सद्याक आनी पयशेय गेले आसा तो कितें मागता आपले पयशे आनी भांगर काम जखमार जीव आसल्यार भीक मागून खावं अशी परिस्थिती भुरग्यांची जाता आज हजारात तीच परिस्थिती जाला ते कित्या खातीर जाता खंय तरी सिस्टम चेंज जावपाक जाय आनी 2 वर्स भोवलो हांव कळ्ळो हांगा पुलीस स्टेशन तो भुरगो म्हणटा हे पळय ती बिस्कीट आहा पळय तेजे आपणा कडेन पेपर तो PSI हुजेर बसोन पुलीस स्टेशनार तो म्हणटा हेजे आपणा कडेन पेपर सुद्दां आहा म्हणटो म्हणल्यार ती खरी म्हणून 45 लाख कितें म्हणल्या तेणें आतां पळय हजर एक सांगता तुवें तुगे गोल्ड दिलें हे जी आसा ही तुगे ओरिजिनल गोल्डाची भायली बरोबर मागीर बिस्कीट जेन्ना दिता तुका हाडून तेन्ना ते पेपर घेवन येवपाक जाय न्हू
तेणे कांय दिवना तें मागीर तेच एक्झॅक्टली हेच हे गफलत जाता अशी तेंची कशी आसा उलोवपाची टॅक्निकूच वेगळी आसा आतां हे केसीक फ्रॉड केसीक कोणाल्या बँकेच्या सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया तन्वी हे उलोवपी चॅप्टर सारकें लोक आबूज जाताले आतां तूं म्हणटा सो तो कोण तो आतां असलम म्हणटा तो चिंचोणेचो बांडाचो तो खंय तरी चॅप्टर सारकें लोकय म्हणटा तेंगेले तूं आतां तुकाय कळ्ळें अशें लोकांचे खंय तरी कारवाय जावपाक जाय तांकां धरून भितर उडोवन तेंचे कडच्यान हे पयशे खंय घालताले इन्वेस्ट करता खंय तरी इन्वेस्ट करतले आपले खंय तरी फॅमिली किंवा बाकीचे सगळे हे पळोवन हे करता अशें खंय तरी केसी ह्यो रजिस्टर जावन हांकां भितर उडोवपाचें खंय तरी हें करपाक जाय अमेंडमेंट करपाक जाय आनी पुलीस कितें म्हणटा ते पुलीस स्टेशनार बी कोणूय गेलो न्हू ते कितें म्हणटा प्रूफ ना हें ना तें ना अशें म्हणून ते आमगे मागीर आमी भिता कित्याक कोर्टां पडले जाल्यार आमकां कांय मेळपाना वयल्यान हें तें पुलिसांनी मातशें हें एक्शन घेवपा जाय तेंचेर कित्याक ते चोरता तेंगे काम तशें लाखांनी पयशे काडटा हांगा थंय खावयता कितें कितें करता ते भितरल्या भितर मागीर आमकां बेश्टे त्रास न्हू एक्झॅक्टली तूं आनी हें खंय तरी चेंज जावपाक जाय आमचे SP जी आसा सावथ गोवा सुनीता सावंत ही खरोखर बरे ऑफिसर आसा आनीक जी हितूंतल्यान तकल्यांतल्यान किंवा ती पळयता आसतना विचार करून सगळें हें करता आनी अशें हितूंक तिणें लक्ष घालचें आनीक नक्कीच हे केसींग भितर तथ्य आसा बिस्कीट जी आसा तेजे कडेन आसा ही डुप्लिकेट बिस्कीट वयल्यान हेजी भांगराची कलय आनीक भितर लोखंड आनी कलय काडपाचें काम सद्या हांगा गोंयांत भितर चल्लेलें आसा म्हणून एक असलम सारक्या हेका अजर सारक्या भुरग्याक आनी असलमा सारक्याक अरेस्ट करपाक जाय आनी अजराक हाका न्याय मेळपाक जाय अशें तुका दिसना फायनली हांव तरी तेका ओगी रावतलो आमगेलो जाती जालो न्हू बेश्टें नांव पाड बेश्टें हें तें तेका लागून हांव ओगी रावतलो आज फाल्यां करून टायम काडलो तेणें लास्ट कसो दिना लास्ट आनी एक दीस म्हणलें तेका तुवें कोणा टोपी घातल्या ती सुद्दां म्हाका मेळया म्हणून जायत जाणां मडगांव ती मेळया म्हाका सगळीं मेळया तेका सांगलें तेंकां सगळ्यांक घेवन हांव मुखार वयता म्हणून तो म्हाका कितें म्हणटा तूं खंय चल खंय खंयचेय पुलीस स्टेशनार वच आनी सारकें आसा खंयचेय पुलीस स्टेशनार वच आनी आपणा कंप्लेंट कर म्हणटो आपूण कितें हे भितर पडटलो रोकडो आपणा बेल जाता म्हणटो आनी वयल्यान म्हाका कितें म्हणटा तुगेली आपूण गेम करतलो तुका कांय नासतना अशें म्हणून म्हाका धमकी दिवपा लागलो मागीर हांव डायरेक्ट मागीर मॅडमी मेळोन मागीर तशें करून मागीर मुखार सरलो व्हिडिओ काडपा नाल्यार आतां तूं कितें मागता कंप्लेन रजिस्टर करपाक जाय तुजे पुलीस स्टेशनार हय आनी आपणाक न्याय मेळपा जाय हय मागीर तें रिकवरी जावपाक जाय रिकवरी करून दिवपा जाय म्हाका कित्याक म्हाजे कडेन सगळे पेपर आहा नाल्यार चोर कितें करतले अशें लोकांक खायत रावतले मागीर ते फाल्यां आनी खंयच्या भुरग्याक टोपी घालतले दुसऱ्याक खाताले मागीर ते कितें म्हणटाले आपूण कोर्टां तो भुरगो बी तसो म्हणटा कोर्टां घाल तूं आपूण कोर्टां पळोवन घेता अशें म्हणटा ते मिली जुली भगत आसा आनी हें सगळें जाता न्हू हे पुलिसान मातशें एक्शन घेवपा जाय तेंचेर कित्याक कोर्टां वचपा दिवपा जायना पयलीं सारकें सेटलमेंट करपा जाय घराच्या म्हणण्यानुसार आतां इतले पेपर वर्क आसा तेगे सगळें गोल्डाचे भांगर बी आसा मॅडमी कडेन आनी सुद्दां हे बरोवन प्रतिमा दिला कुतिनो हे ताका तेणी लेटर केल्लें आनी प्रतिमा कुतिनोन फाटल्यान आपलें हें केल्लें आसा तेगे घरान सुद्दां येवन तेच्या घरा वचून तेणें बरोवन दिला तरी सुद्दां ही खंय तरी एक पयशे दिवपाचे किंवा भांगर गोल्ड दिवपाचे खातीर चुकता नंदेश एक दिसता की भुरगीं जे आतां भायर वचपाक सोदता एब्रॉड किंवा बोटीर वचपाक शकता खंय फॉरेन कंट्री तेंच्यान खंय तरी एक एजंट जो आसा तेजी पयली चवकशी करपाक जाय नाल्यार अजरा सारके खंय तरी असलमा सारके भुरग्यां बळी पडून आपले लायफाचे खंय तरी जी तुटपुंजी म्हणटा आमी जे हें केल्लें कलेक्शन केल्लें भांगर आसतना पयशे हे नालायक लोक कांदो वयतले म्हणून एक भुरग्यांनी हेजे मुखार एक्टीव रावपाक जाय